L1 ना L2 दिवपाचो, तेजे कडेन समज तो आयटम ना जाल्यार L2 दिवपाचो, L2 कडेन ना L3 दिवपाचो, आनी ते ना नाल्यार शॉर्ट टेंडर काडपाचो. स्पीकर सर हांव तुमकां मुद्दम सांगता, कित्याक हांगा पार्टिसिपंट ऑलमोस्ट 18 ते 20 सुमार पार्टिसिपंट आसता, पण तितूंचे 2 जाण झाडू, एक ट्रिपल ए फर्मा म्हणून आसा आनी एक आर्वा म्हणून आसा, आर्वा फर्मा, हे 2 जाण झाडू जे आसा हेंकाच ते टेंडर आसा ते मेळटा. स्पीकर सर हांव तुमकां ही सिच्युएशन अशी क्रिएट करून दाखयता की तेंकाच मेळपाक जाय, बाकीच्या कोणाकूच न्हू. आनी अशी गजाल घडल्या स्पीकर सर. हांव तुमकां परत एकदां सांगता की मेडिसीन जे आसा, आयज मेडिसीन जो L1 प्रायस हांव तुमकां सांगता L1 कमी जो L2 प्रायस आसा, तो एक मेडिसीन आसा जो आमकां लागता तेजो 12.50 रुपीज आसा, आनी तो ट्रिपल ए जो तांकां ट्रिपल ए म्हटल्यार शॉर्ट टेंडर ऑलरेडी मेडिसीन आसा पूण शॉर्ट टेंडर करून हे मेडिसीन दिला, तेजो प्रायस 31 रुपीज आसा. स्पीकर सर हो डिफरन्स पळय कितलो तो. तशेंच आनी एक मेडिसीन पळया तुमी 8 रुपीज 78 पैसा, हे जो L2 L1 न्हू L2 म्हटल्यार कमी रेट, तेजो जो मत आसा थंय ट्रिपल एची रेट कितली आसा 42.80, म्हटल्यार इतलो डिफरन्स स्पीकर सर. आतां सकयल आनी एक सांगता तुमकां, L2 जो रेट आसा टेंडर्ड L2 रेट तो 20 रुपीज आनी एक मेडिसिनाचो, आनी जो ट्रिपल ए म्हणटा तो फार्मा आसा तेजो रेट आसा 130 रुपीज, 130 रुपया स्पीकर सर. म्हटल्यार हे चल्ला कितें स्पीकर सर. आयज आमच्या गोंयकारांचो टॅक्स पेयर मनी हांगा मोडटा आनी आमकां गोंयकारांक अशी फेसिलिटी जर इतले म्हारग रेटीन हे घेता, आनी कारण कितें, कित्याक शॉर्ट टेंडर करून. स्पीकर सर आतां फुडें या, फुडें आमी पळोवया की अशें जे सद्याक चल्लां हें फुडें आनी दुसरो जो हो आसा जो आर्वा म्हणटा तो आर्वानूय अशेंच केला. आर्वान एक मेडिसीन आसा स्पीकर सर, जो मेडिसीन लॉस्टन म्हणून आसा, तो मेडिसीन L2 रेट जो आसा तो 0.50 पैसा. सो हो रेट जो आसा स्पीकर सर हो क्लियर कट 50 पैसाचो रेट आसा, आनी जो ट्रिपल ए आसा जो हो आसा तेणें 3.73 पैसांक दिल्लो आसा. तसोच आनी एक मेडिसीन आसा तो 0.70 पैसा आसा, तो 7.50 रुपीज दिल्लो आसा, म्हटल्यार 10 टायम्स अमाउंट हायर आसा स्पीकर सर. आनी हो अमाउंट स्पीकर सर अशें आसा की रेट वाडत चल्लेलो आसा. आतां तितून स्पीकर सर हांव सांगपाक सोदता एन्युअल टेंडर जी क्वॉन्टिटी आसा हांगा अशें जाल्लें आसा, एन्युअल टेंडर क्वॉन्टिटी ती 10,000 आसा, 10,000 घेतले एन्युअल टेंडर, आनी जो शॉर्ट टेंडर जो आसा स्पीकर सर तो जाला 1,19,500, म्हटल्यार जो शॉर्ट टेंडर आसा तो चड आसा आनी एन्युअल टेंडर जो NIT प्रमाणे एन्युअल टेंडर आसा तो कमी आसा. आतां स्पीकर सर हे केदो व्हडलो गो, हितून अशें जाला स्पीकर सर आयज हे जे साडू जे आसा ह्या साडवांक फूल बेनिफिट्स केल्लो आसा, आनी हे साडू खंयचे, हे गोंयकार न्हू, हे दिल्लीचे, हे दिल्लीकार हांगा येता आनी हे जाय तशें आपणाक जाय तसो बिझनस करता आनी गोंयकारांचो पयसो थंय व्हरता. हो स्पीकर सर मोठो स्कॅम, आनी हेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. हे कशें चल्लां, कोण हेतून इन्वॉल्व आसा, हे प्रत्येक जाण एक्शन घेवपाची गरज आसा स्पीकर सर. हे जो स्कॅम जो आसा ते शॉर्ट टेंडर करून कशें लोकांक काबार करता, कित्याक जो रेट आसा मेडिसिनाचो रेट तो इतलो कमी आसून तो इतलो वाडटा, आनी जेन्ना ना तेन्ना प्रत्येक वेळ आमकां मेडिसीन घेवपाक लागून फार्मासीन वयचें पडटा. आयज गोंयकार सफर जाता स्पीकर सर. प्रत्येक मतदाराचे गोंयकार थंय वयता की आमकां एक बरी फेसिलिटी मेळटली आनी बरी कमी रेटीन आमकां मेळटली म्हणून. मात स्पीकर सर हे स्कॅम जे सद्याक चल्ला हेजेर क्लियरिफिकेशन म्हाका दिसता मिनिस्टरान दिवपाची गरज आसा स्पीकर सर. तशेंच आमी पळयता की दुसरे हितून या जे हे एक स्कॅम हेजेर क्लियरिफिकेशन हांव नको मिनिस्टर केन्ना दितलो तो. दुसरें IPHB. आतां IPHB स्पीकर सर एक खूब व्हेरी इम्पॉर्टंट इन्स्टिट्यूट आसा. आतां थंय कितें जालां, एक नवीन IPHBची बिल्डींग बांदल्या, ऑलरेडी कन्स्ट्रक्टेड आसा, सगळी रेडी आसा, पण आमच्या सानंद्रे मतदारसंघान बांबोळी गांवांत पडटा अजून पर्यंत थंय शिफ्ट जावंक ना. ती ओल्ड बिल्डींग आसा तिची हालत सारकी वायट आसा. तुमी वचून पयले वचना तुमकां कळटलें कितें हालत. 13 मिनटां जाल्या, 14 मिनटां आनी 30-35 मिनटां उलयले. हे सामके 5 पोर्टफोलियो आसा व्हडले, गोंयचे पोर्टफोलियो आसा स्पीकर सर. सगळ्यांक वाटून दिला 35 मिनटां जेन्ना पार्टी लिडर उलयता तेन्ना तुमकां वाटून दिवंक नासलें, आनी म्हाकाच वाटून दिला 14 मिनटांचेर. तुमचेच रुलिंगाचे उलयल्या 15-20 मिनटां स्पीकर सर. जेन्ना आमी ओल्ड स्ट्रक्चर जो इन्फ्रास्ट्रक्चर पळयता तो अजून पर्यंत तेजो रिपेरिंग सारकी जावंक ना. आतां न्यू बांदला तो केन्ना शिफ्ट जातलो अजून पर्यंत सांगिना. तशेंच ते एम्ब्युलन्स स्पीकर सर एकूच एम्ब्युलन्स आसा. आतां पेशंटाक हाडटा व्हरता, नाल्यार दुसरी एम्ब्युलन्स अजून पर्यंत हाडलेली ना, केन्ना हाडटली ती आमकां खबर ना स्पीकर सर. आतां हे आमचो डिमांड हेचे जाले. आनी एक व्हेरी इम्पॉर्टंट जो डिपार्टमेंट आसा, आनी हो डिपार्टमेंट जो आसा हो गोंयचो एंटायर जो
भूनक्ष म्हणटा आमी म्हटल्यार आख्खो गोंय जो आसा ह्या डिपार्टमेंटाचेर अवलंबून आसा. गोंयचे जागे ह्या डिपार्टमेंटाचेर अवलंबून आसा आनी तो म्हणजे TCP. आता मोस्ट कॉन्ट्रोवर्शियल डिपार्टमेंट म्हणपाक शकता तुमी, कित्याक प्रत्येक वेळा जेन्ना TCP केन्ना डिपार्टमेंट घेता तेन्ना खूब बोवाळ जाता आनी बोवाळ असो जाता की आमी कांयच करूं ना. आतां कितें करूं ना आनी कितें केलां हेजे हांव तुमकां जो विथ डिटेल हांव सांगतलो. स्पीकर सर, आयज गोंयभरान कितलेशे लँड यूज चेंज जाता, लँड कन्वर्जन जाता आनी मेगा प्रोजेक्ट येता, गांव काबार जाता, गांवकार काबार जाता, गांवांत रस्ते येता, मेगा स्ट्रक्चर जाता आनी गांव सोंपलेले आसा. स्पीकर सर, आयज आमी पळयता की गोंय राखतले नाल्यार एक बरो प्रोजेक्ट जाय आसलो आनी तो म्हणजे पयलो लोक सगळे चिंत्ताले की रिजनल प्लॅन. आतां रिजनल प्लॅन येयलो 2002 रिजनल प्लॅन येयलो, पण दोनाय रिजनल प्लॅन येवन आयज सगळ्याक तुमकां खबर आसा की कितलो बोवाळ जाल्लो आसा तो. आनी तो बोवाळान कितलेशे आयज आवाज जो जाल्लो आसा, आवाज चालू आसा, तो म्हणजे आयज मेगा स्ट्रक्चर जे येता गोंयभरान तेजे. जेन्ना आमी पळयता अशे जो लँड यूज चेंज जो रिजनल प्लॅनाचेर पयलू उलयता, कारण कितें आसा कित्याक रिजनल प्लॅनाच्या अंडर इतले प्रोजेक्ट पास केल्ले आसा कित्याक तो एक्झिस्टींग रोड दाखयला. स्पीकर सर, हांव एक टेबल करता जे एक्झिस्टींग रोड दाखयल्ले आसा ते आमच्या मतदारसंघात अशे कितलेशे एक्झिस्टींग रोड दाखयल्या जे नॉर्मल जो रोड आसा तो रोड 3 मीटर आसा पण दाखयला 10 मीटर. जो 10 मीटर समज रोड दाखयला जावं आमचो कुर्का गांव व्हड कुर्का जो एरिया आसा आनी थंय प्रोजेक्टाक अप्रुवल दिल्ली आसा स्पीकर सर, आनी ती अप्रुवल जो सर्वे नंबर 34 ह्या प्रोजेक्टाक अप्रुवल दिला एक्झिस्टींग रोड, मात जो एक्च्युअल पळयता आतां हेजे क्लॅरिफिकेशन मिनिस्टरान दिवपाची गरज आसा. हो आमचो मंगेश कुट्टीकर म्हणून आसा भाव, हेणेन हांगा कंप्लेन घातली की फ्रॉडलंटली 8 or 10 मिटरचा जो रोड सांगून परमिशन ग्रांट केली म्हणून. आतां ही परमिशन ग्रांट केली म्हणून कंप्लेन घातली आनी PWD कडेन RTI मागली. आतां ह्या RTI हॉटमिक्स रिसंटली आमी हॉटमिक्स घातला, तो हॉटमिक्स कितलो घातला, कितली एरियन घातला हे जो रिप्लाय मागलो. आनी स्पीकर सर, हो रिप्लाय तो आसा. ह्या रिप्लायन स्पीकर सर क्लियर कट दाखयल्ले आसा की 3 मीटर 4 मीटर हेच्या वयर ना. जो रोड एंटायर स्ट्रेच आसा तो स्टार्टिंग फ्रॉम वडवड टू कुर्का. मात ह्या प्रोजेक्टाक प्रपोजल जो येयल्लो 34/1 जो बाकीचे सर्वे नंबर आसा तितून स्पीकर सर हो TCP डिपार्टमेंट हांकां पूर्णपणान परमिशन दिता. आनी अशें हो एक हांवें एग्जाम्पल कित्याक दिला कित्याक हो डिटेल हो तुमचो PWD आतां 1 आनी 2 दोग जाण आसा. आतां 1 आनी 2 डिसायड करपाचें कोणाचे रोड सारके आसा ते आनी थंय एक्च्युअल आमी वचोन पळयता तेन्ना रोड कशे आसा ते आमकां दिसल्या. आतां हो क्लियर कट वायलेशन आसा स्पीकर सर. आनी हितून ही परमिशनां हो एक एग्जाम्पल तुमकां कित्याक पयलीं स्टार्ट केला कित्याक हे एग्जाम्पलान आमी फुडें या. कारण आख्खे गोंयभरान रिजनल प्लॅनाचेर लँड यूज चेंज जाता. रिजनल प्लॅनाचे थ्रू आयज सगळीं घरां आयज सगळे लोक गांवकार सगळे भियेल्ले आसा. आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात तुम्ही पळयता की नेवरा गांवान MDR 4A हो दाखयल्लो आसा एक्झिस्टींग 25 मिटर्स. जावं आमचो कुर्का जावं तो आमचो भाटीम जावं ती आमची आक्षी जावं ती आमची गोवावेल्या ह्या प्रत्येक गांवांनी जे रोड्स आसा ते वाडोवन दाखयल्ले आसा. आमी पळयता थिवे आतां पयर थिवे आमचो रोड जो वायडनींग जाता 30 मिटर्स जो वायड आसा एक्झिस्टींग रोड म्हणून दाखयला तेका आमी सगळ्या लोकांनी विरोध केला. पिर्ना गांवान विरोध केल्लो आसा कित्याक लोकांची घरां वयता आनी सगळ्यांची घरां जी रोड सायडार आसा जावं शॉपां आसा ही सगळीं वचपाची शक्यता आसा. आनी हेजो जो क्लॅरिफिकेशन आसा हे क्लॅरिफिकेशन आजून पर्यंत आमकां मात्तूय मेळिल्लो ना. कारण आमी प्रत्येक वेळा हो डिमांड घालता मात हो रिजनल प्लॅन स्क्रॅप जावपाक जाय कित्याक हे हांगाच न्हू आख्खे गोंयभरान हे चालू आसा. आनी प्रत्येक बिल्डर आतां पयर करमय आमी पळयलो करमय असोच दाखयला एक्झिस्टींग रोड दाखयला मात रोड आसा 3 मिटर तो पंचायत पासून आयज वयतली. सो अशी परिस्थिती समज गोंयांत जातली नाल्यार आनी 2 मिनटां स्पीकर सर अशे 2 मिनटां कशी जातली हे इम्पॉर्टंट आसा. हे इम्पॉर्टंट डिमांड स्पीकर सर मातशे प्लीज 2 मिनटां प्लीज स्पीकर सर हे खूप गरजेचें आसा. सो अशी समज परिस्थिती जाली गोंयांत नाल्यार गोंय उरपाचें ना. सो हे आमी मागणी करता की हो जो रिजनल प्लॅन 2021 आसा हो स्क्रॅप करचो आनी नवो रिजनल प्लॅन जावं नवे आमकां सगळ्यांक लोकांक घेवन आमची विलेज पंचायत घेवन हो हाडचो. स्पीकर सर आतां आमी ह्या आमच्या एक प्रोजेक्ट जो आसलो तो प्रोजेक्ट येवपाक जाल्लो जो सानंद्रे मतदारसंघात तो म्हणजे वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट एक प्रोजेक्ट बांबोलीम गांवांत येवपाक लागलो. आतां स्पीकर सर हांगा कितें जालां हांगा एक जो टेक्निकल क्लियरन्स आसा आमचो हो TCP डिपार्टमेंटान दिलो. आतां TCP डिपार्टमेंटान तांकां ऑलमोस्ट 80 FAR वाडून मिन्स 80 FAR आसली ती 199 FAR वाडून दिली. आतां ही कशी वाडून दिली कारण कितें आसा हे कोणाक सांगूं ना कोणाक कांय खबर नासलें. जेन्ना आमी सायड इन्स्पेक्शनाक गेले तेन्ना आमकां कळोन येलें की कितली खोलाय बांदलेली आसा. थंय आख्खो आमचो एक्विफायर तो काबार केलो.
थंय जो उदक आसा वॉटर सोर्स येतालो तो सगळो सोंपयलो आनी जेन्ना आमी पळयले का जो परमिशन आसा तो ऑलमोस्ट 31,000 स्क्वेअर मिटर जो बिल्डअप एरिया दिल्लो आसा म्हटल्यार हेका ह्या एक क्लियरन्स कांयच नासलें. आमी जेन्ना आरटीआय रिप्लाय मागली आरटीआय रिप्लायन क्लियर गावलें आमकां की ह्या जो एनवायरमेंट क्लियरन्स आसा हो नासलो. सो आमी कंप्लेन घातली. तरी पूण जो हेंचो टीसीपीचो एकटो दिवकर म्हणून ड्राफ्टमॅन आसा तो त्या दिसा येयलो. जो तेणेन ह्याच ड्राफ्टमॅनान आनी ह्याच जो अशोक कुमार म्हणून डेप्युटी टावन प्लॅनर आसा हेणेनूच ताका परमिशन दिल्ली. आतां म्हाका विचारपाचें आसा हे समज तांकां दिता परमिशन हे खंयच्या बेजाचेर दिता जेन्ना तुमी सायडीर येवन पळयना थंय कितें चलना कितें आसा रोड स्पीकर सर थंय 5 मिटर ते 6 मिटर आसा आनी तुमी परमिशन दिता 15 मिटराचो रोड आसा म्हणून. सो हे स्पीकर सर एक वायलेशन टोटल वायलेशन. आनी जेन्ना आमी कंप्लेन घालून सगळो आमी टीसीपी डिपार्टमेंटान गेले आमकां एंट्री पासून त्या डिपार्टमेंटान दिवना. स्पीकर सर आतां हो जो हें आसा हेजेर मिनिस्टराचो कितें हें आसा. सो मिनिस्टरान हेजेर रिप्लाय दिवपाची खूब गरज आसा कारण हें टोटल वायलेशन ऑफ द लॉ. स्पीकर सर तितून आनेक आसा हांगा एकटो परेश गायतोंडे म्हणून आसा. आतां हो जो प्रोजेक्ट आसा तितून आरसीसी कन्सल्टंट म्हणून हो परेश गायतोंडे आसा आनी टीसीपी बोर्ड जो म्हणटा आमी गोंयचो टीसीपी बोर्ड जो आयज हे सगळे पिक्चर जे आसा ते पिक्चर करता रंगयता पेंट चेंज करता त्या बोर्डानूय एक मेंबर आसा आनी हे टोटल कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हे मिनिस्टरान आन्सर दिवपाक जाय की हेजेर एक्शन घेतले काय ना काय काडटले काय ना. आमी जेन्ना एलक्यू मागता तेजेर आमकां एलक्यू रिप्लाय मेळना. हो टोटल स्पीकर सर अशें कळटा की हे सगळे वायलेशन करून गोंय सगळे काबार करपाक उठलेले आसा. आमी प्रोटेस्ट केलो आमी स्टॉप केले आज सद्याक स्टॉप ऑर्डर आसा ह्याच डिपार्टमेंटान आनी हो तो दिवकर जो दिवकर थंय आसलो तो दिवकारान भितूर घेवन आमकां टीसीपी डिपार्टमेंटाचे भायर दवरले. डिपार्टमेंट आसा कोणाचे हे गोंयकारांचे डिपार्टमेंट आयज आमदारांक भायर रावचें पडटा गेटी भायर रावचें पडटा. ही कसली परिस्थिती गोंयकारांचेर येयल्ली आसा स्पीकर सर. आयज प्रत्येक गोंयकार हेंकां पळयता टीसीपी डिपार्टमेंटाक हे कशें नाका शिवड केल्ले आसा आनी फोटिंगपणां कशी केल्ली आसा. स्पीकर सर आयकून घ्या अशें आनीक प्रोजेक्ट आसा हे हांव दुसरो सांगता. स्पीकर सर जो ग्रँड आहा तो रिटर्निंग हॉल स्पीकर सर ग्रँड आहा तो रिटर्न तेका 35 मिनटां दिल्या म्हाका 30 मिनटां जाय. 30 मिनटां जाय स्पीकर सर ग्रँड आहा तो रिटर्निंग हॉल हेकाय अशी परमिशन दिल्या विथआउट चॅकिंग हेय आमी स्टॉप ऑर्डर हाडले. आयज जो सीआरझेड वायलेशन जे नॉर्म आसा ते वायलेट करून केला. आयज हेंचे ऑफिसर टीसीपीचे ऑफिसर आसा ते वचून पळय पासून ना ते बेश्टेच परमिशन ग्रांट करता सायनी मारीत रावता. सो ऑफिसान बसून हे सायनी मारता व्हडले व्हडले बिल्डरांच्यान गोंयकारांक ते त्रास करता. स्पीकर सर तसोच एक प्रिस्कॉन म्हणून प्रोजेक्ट जो आदोसी मिथुनान येयल्लो त्या प्रोजेक्टार स्पीकर सर 500 करोडाचो स्कॅम म्हणून आमचो ऑनरेबल मिनिस्टरानूच सांगलेलें की 500 करोडाचो स्कॅम आसा म्हणून आनी हे फॉरेस्ट जे आसा ते फॉरेस्ट कन्वर्ट केला म्हणून. आतां स्पीकर सर 3 लाख स्क्वेअर मिटर जाग्याचो जो स्कॅम आसा तेका आयज ह्याच टीसीपी मिनिस्टरान हेच्या बोर्डान तेका परमिशन दिली. ही कशी ग्रांट केली तेका कशें जितले वायलेशन केला ते कशें ग्रांट केले. जो थॉमस एंड नारोजो कमिटी आसा हेंकां बॉयकॉट करून तेंच्यांनी पास केले. सो अशी जी परमिशन आसा आयज गोंयभरांत चालूच आसा. स्पीकर सर आतां आमी पळोवया की 39A जो व्हेरी कॉन्ट्रोवर्शियल म्हणटा मात हांव सांगपाक सोदता जेन्ना सुरवातीक हांगा 39A डिस्कशन जालें तेन्ना आमी ताचो विरोध केलो आनी 39A अंडर जेन्ना आमी पळयताले सांग आंद्रे मतदारसंघान अशी 39A चालू केली. आमचो 42/1 पार्ट 42/2 पार्ट हो जो आसा सांग आंद्रे मतदारसंघान हांगा सद्याक 5000 स्क्वेअर मिटर एरिया स्लो डेव्हलपमेंट स्लो नॅचरल कवर हे घातलेले आसा. हेका आमी ऑब्जेक्शन हांवें केल्लें आसा आनी हांव मुद्दम मिनिस्टरान मातशें आयकून घेवचें कारण ही जी जमीन आसा ती सातेरी देवीच्या पांयाकडेन आसा. हांगा म्हातारीची घुमटी आसा. म्हातारी सोदपाक येत नाल्यार मागीर आमकां सांगनाका म्हातारी खंयच्यान सोदी ती नेम ना. हे घराणे आमी घालतले आमी थंय देवीच्या पांयाकडे घराणे घालतले आनी ऑलरेडी सातेरी मूल देवस्थान संस्थेच्या लोकांनी ऑब्जेक्शन हाडलेलें आसा. कमिटीन ऑब्जेक्शन हाडलेलें आसा. फाल्यां अशें म्हणू नाका की आमी फाटीं सरपाचे ना. ते आमचो लोकलाचो जागो एसटी भावांचो जागो आसा आनी थंय असली प्रोजेक्ट जे भायले स्पीकर सर 44/1 हांगा कुर्का 6000 स्क्वेअर मिटर सेम इको सेन्सिटिव्ह झोन 51/1 ए मंडूर हांगा 74,105 नॅचरल कवर सर्वे नंबर 27/5 हांगा 8,384 हो जो आदलो आमदार आसलो फ्रांसिस्को सिल्वेरा हेजो प्रोजेक्ट हेणेनूय घातला 39A म्हटल्यार तुमचे जो बीजेपीचे आसा तांकां तुमी नॅचरल कवर हेरिटेज झोन आसा तो कन्वर्ट करून दिता. 94/1 हो बांबोलीम हेका 20,754 हो नॅचरल कवर आसा आनी नो डेव्हलपमेंट स्लोप नॅचरल कवर. सो हेका ऑलरेडी स्पीकर सर परमिशन ग्रांट केले. जेन्ना आमी ऑब्जेक्शन हाडलें
ऑब्जेक्शन हाडून बसून ह्या मिनिस्टरान कोणाक कॉन्फिडन्सान घेनासतना आमकां लेटर पासून पळत म्हणल्यार ऑब्जेक्शन जावं सजेशन मागलेलें तें करूं ना. हांव आनी एक सांगता की 1,14,253 स्क्वेअर मिटर जो जागो आसा 100 मतदारसंघात स्पीकर सर ह्या 39A अंडर घातलेलो आसा आनी तितूनचो 20,754 ऑलरेडी अप्रूव्ह केला. आयज ते दोंगरार स्पीकर सर तो बांबोळेच्यान तुमी वचून पळया वयर दोंगरार थंय प्रोजेक्ट चालू केलो. हो कोणाक लागून जालो स्पीकर सर? कित्याक लागून? आज ओदो गोविंद बाब म्हणटालो की डिफॉरेस्टेशन जालो आसा. हे डिफॉरेस्टेशन कित्याक लागून? हे सरकाराक लागून जाल्ल्या स्पीकर सर. असे कितलेशे प्रोजेक्ट चालू आसा. स्पीकर सर आमी पळयता 39A अंडर 45,09,000 जी एरिया आसा ती ऑलरेडी सजेशन आनी ऑब्जेक्शनाक आसा आणि फायनल नोटिफिकेशन 2,90,750 स्क्वेअर मिटर ऑलरेडी हे फायनल नोटिफिकेशन जाल्ले आसा. तशेंच 17 to 1 24,35,000 ही स्क्वेअर मिटर एरिया आसा ही ऑलरेडी कोर्टान आसा. मात तुमचे कितलेशे केसीस अजून पर्यंत डिस्क्लोज केल्ले ना. स्पीकर सर अशी समज इलिगलिटी चालूच उरली गोंयांत नाल्यार गोंय उरपाचें ना. स्पीकर सर आयकोन घ्या आनी 5 मिनटां जाय म्हाका म्हाजी उरला न्ही. स्पीकर सर अशी समज इनलिगलिटी चालूच उरली गोंय कित्याक हे फोटींग पण आसा कित्याक हेच्या पयलू मिनिस्टर आमकां एश्युरन्स दिल्ले लांबुर्ले गांवांत थंय 6 मीटर रोड नासतना थंय बांदकाम जालें आनी आयज तो प्रोजेक्ट जाल्लो आसा. लक्झरी प्रोजेक्ट येयल्लो आसा. तशेंच एश्युरन्स दिल्ले प्रिस्कॉन प्रोजेक्टाचे हे मिनिस्टर फोटींग पण करता आनी टोटल फोटींग आसा मिनिस्टर कित्याक प्रत्येक वेळार एश्युरन्स दिता फोटींग पण स्पीकर सर हे आमी ओपन घेवपाची ना कित्याक शो काय जायरूच जाल्ले आसा. full right to ना speak. ना ना हांव विथ डॉक्युमेंटेशन येयल्ले आसा. टोटल आमचे ऑब्जेक्शन आनी लेटर्स आसा हे आमी हावजाचेर टेबल करता कित्याक ह्या मिनिस्टराक मातूय पडले ना गोंयचे सर्वनाश करपाक. याच मिनिस्टराक मातशे पडले ना गोंयचे तुका पडला. अरे हांव तुझ्या पेक्षा चड निवडून या हावजान निवडून यो मागीर विचार कर. अरे तू इतलो ज्या तरेन तू वागता अशें व्हडल्यान उलोवं नाका रे बाबा. ब्लड प्रेशर वाडटलो. शांत राव. अरे आनी 10 दीस बेश्टे खोटे उलोवं नाका आनी खोटे आरोप करूं नाका. रेव्होल्युशनरी गोवनाची सवय जाल्ली आसा की खोटे आरोप कराय लोकांचे परसेप्शन जे बिगडवाचो प्रयत्न तुम्ही करता. अननेसेसरी करू नका. बस वचो. अरे तितलो बॉब मारता तितलो बॉब मार कांयच फरक पडपाचो ना. खोटे उलोवं नाका रे. अरे आयक रे फटींगपणान तुमचो तो अवकाशूच तसली. रेव्होल्युशनरी गोवा रेव्होल्युशन कितें उलय उलोवपाचें कितें मर्यादा दवर. बेश्टे कितें तू जाय तसो व्हडलो आवाज केल्यार कांयच परिणाम जावचो ना. तुज्या उत्तर दिवचो ना. काय ते उलय बस अनकूत तुझ्या पार्टी लोकांचे म्हाका सांगता तू टाइम जालो बस कांयच जायना. रस्त्यार पडले तुम्ही हांव न्हू माझे डिपार्टमेंट न्हू ते सरकार ते. अरे हांव कांयच उलयना. जाय ते उलय गोवा मेडिकल कॉलेज जाय ते उलय. स्पीकर सर गोवा मेडिकल कॉलेज म्हणटा तो आमच्या मंत्र्यांचे अभिनंदन करता. तशेंच गोंयचे सीएमाचे की आमच्या गोवा मेडिकल कॉलेजीन ह्यो बऱ्यो सर्विसीस लोकांक मेळटा. आज आमी पळयता की सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल जावं आमचे थंय मेडिकलांतले डॉक्टर हे बरे लोकांक ट्रिटमेंट दिता. आमचे शेजारचे जे राज्यांतले लोक सुद्दां जेन्ना आमच्या गोंयांत ट्रिटमेंट घेवंक येता ते सांगतात की गोंयांत मेडिकल कॉलेजीन बरो तुमचो ट्रिटमेंट आनी बरें क्लीन हॉस्पिटल अशें म्हणून आमकां म्हणटात. त्या खातीर हांव अभिनंदन म्हणटा आमच्या ऑनरेबल आमचे हेल्थ मिनिस्टराचें. स्पीकर सर डिमांड नंबर 48 हेल्थाचेर उलयता आसतना हालींच आमच्या नावेली मतदारसंघात मंत्र्यान मेगा मेडिकल हेल्थ कॅम्प आयोजीत केले आनी ह्या मेडिकल हेल्थ कॅम्पान जवळ जवळ मोर दॅन 1000 लोकांनी आपले येवन थंय तपासणी केली. वेरियस डॉक्टर येयल्ले आनी मंत्र्यान हे सगळे मेडिकलांतले बरे बरे दोतोर हे थंय हाडलेले आनी हेजो फायदो खुबशा आमच्या नावेलींतल्या लोकांक जालो. आनी त्या वेळाचेर आमच्या मंत्र्यान आमकां सांगलेलें की 24/7 ही सर्वीस ते दितलो म्हणून. सो हांव मागता मंत्र्या कडेन की तेणी ही सर्वीस आमकां जाता तितली बेगीन दिवची म्हणून. दुसरें आमी पळयता की आमच्या त्या नावेली हेल्थ सेंटरान लॅब टेक्निशियन फार्मासिस्ट वा ते कमी आसा तेन्ना तेंच्यांनी थ्रू NHM हे आमकां ते दिवचे अशें मागता हांव. दुसरो म्हाजो मेन डिमांड आसा की आमच्यो रुमडामळ आनी दवर्ली ह्यो 2 पंचायती मायना कुर्तरी हेल्थ सेंटरान पडटा
आणि तळावले नावेली आणि आकेबाज नावेली हेल्थ सेंटरान पडटा कारण आमकां 2 कडेन लोकांक वयचें पडटा त्या खातीर हांव मागता की आमकां ह्या लोकांक रुमडामळा दवल्ली पंचायत सुद्दां नावेली हेल्थ सेंटरान घालची म्हणून. स्पीकर सर हांव डिमांड नंबर 54 टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग. स्पीकर आमी पळयता खुबदां TCP बिल्डिंगेक परमिशन दिता आनी थंय ग्राउंड फ्लोर जो आसता तो पार्किंग म्हणून दवरता आनी जेन्ना तांकां ऑक्युपन्सी मेळ्ळी की पार्किंग एरिया ही कन्वर्ट करता ते इलिगली आनी शॉप्स करता आनी त्या मागीर बिल्डिंगेन रावपी जे लोक आसता ते रस्त्याचेर पार्किंग करता मोटरसायकल जावं गाडयो ह्या खातीर हेजेर मातशी नदर दवरपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे आमचे SPD मार्केट आमचे दाजी सळकर तेजे चेअरमॅन आसा ते एक बरे SPDन सुदारणा करून हाडल्या आनी नवें एक फिश मार्केट बांदला पूण हेजें जाता तितले बेगीन हें उद्घाटन करपाची गरज आसा. स्पीकर सर डिमांड नंबर 55 म्युनिसिपालिटी एडमिनिस्ट्रेशन उलयता आसतना जवळ जवळ 25 वर्सां पयलीं 1999 हायकोर्टाच्या एक ऑर्डरी प्रमाणे जे रस्त्या सायडीक जे गाडे आसलेले ते आमचे नीज गोंयकार जे जावं मडगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन रावपी फातोर्डा जावं आमच्या नावेली मतदारसंघात रावपी असे खुबशे नीज गोंयकार गाडेकार असले यांचे त्या वेळाचेर गाडे काडले आनी तांकां मागीर टेम्पररी तांकां रिहॅबिलिट केले आनी टेम्पररी रिहॅबिलिट करतकूच तांकां आज 25 वर्सां जालीं तांकां परमनंट अजून ते करूं ना. म्हजी विनंती आहा की ज्या लोकांक समज दिसता की आपण जे टेम्पररी रिहॅबिलिट केला ते आपलो धंदो जर बरो आसा जाल्यार तांकां थंय तुमी परमनंट स्टेटस दिवचो आनी ज्या कोणाक समज थंय त्या जाग्याचेर तुमी घातल्या तांकां धंदो जायना तांकां खंय तरी SPD मार्केट आहा ते खुबसो जागो आहा थंय तांकां तुमी नवीन अशी 3x3 अशी दुकानां बांदून तांकां एक शॉप्स म्हणून स्टेटस दिवचो अशी तुमचे कडेन विनंती करता. त्याच प्रमाणे तुम्ही कालूच एक सर्क्युलर काडून जे टेम्पररी स्टेटस जो 7 वर्सां जे कंप्लीट जाला डेली वेजीस तांकां दिल्ले कडेन आसा पूण तेंचे थोड्यांचे म्हणणें आहा की जे 7 वर्सां कंप्लीट जावपाक 6 म्हयने जावं 1 वर्स आसा अशा लोकांकूच सुद्दां तुमी ते दितले काय ना तेजेर बरोवन ना त्या खातीर तेय मातशे मंत्र्यान तेय लोकांक हेचो फायदो करून दिवचो अशें मागता. स्पीकर सर दुसरें उलयता आसतना डिमांड नंबर वुमन एंड चायल्ड म्हजी एकूच विनंती आहा की स्पीकर सर जी गृह आधार स्कीम आसा ती फक्त जे कोण गोंयची मॅरेज सर्टिफिकेट आसा जी रजिस्टर केला त्या लोकांकूच हेचो फायदो मेळटा पूण अशे खुबशे लोक आसा जे मॅरेज रजिस्ट्रेशन करूं ना पूण जे गेली 20 वर्सां आमच्या गोंयांत रावतात तेंचे कडेन आधार कार्डा इलेक्शन कार्डा जावं तेंचे कडेन रेशन कार्डा तेंचो भुरगो तेंची भुरगी चायल्ड आहा ती बॉर्न इन गोवा आसा आनी तेंचे कडेन गोंयची बर्थ सर्टिफिकेट आहा आनी त्या बर्थ सर्टिफिकेटीचेर मेन्शन केल्ले कडेन आहा मदर आनी फादर म्हणजे इट मिन्स ते ती बाय लग्न जाले आनी तेजो घोव तेजें नांव आसा अशें तुमी गृहीत धरून त्या सुद्दां लोकांक ही गृह आधार स्कीम दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर दुसरें लास्ट म्हणटा आसतना अंगणवाडी खुबशे अंगणवाडी ह्या म्हाज्या मतदारसंघान रेंटेड रुमान आसा आनी तांकां थंय बसपाक सुद्दां बेंच ना ते सकयल बसतात तांकां फॅन ना अशें तुमी एक ती सर्वे करून ह्यो ज्यो फॅसिलिटी आहा तांकां दिवच्यो अशी तुमचे कडेन विनंती करता आनी थँक्यू स्पीकर सर. Speaker, sir, I rise to oppose the demands and support the cut motion for the demand number 47, 48, 49, 51, 53, 54, 55, 58, 68. Speaker, sir, as I attempt to place my demand and review this department, my mind is filled with mixed reaction. On one hand, we have a very dynamic performance in the health sector. On the other hand, we are disappointed with the total mismanagement and attack on our land to town and country planning and other organs. I don't know whether to congratulate Honorable Minister for what he has achieved in health or criticize him for taking Goa to a disaster stage from where there is no point of return. Speaker, sir, demand number 54, town and country planning. A new regional plan, or more specifically a revision of regional plan is unavoidable. As a now regional plan करपाची सामकी गरज आहा. It is the only opportunity to understand the carrying capacity of the state. What new project had come up between 2011 and 2025, and what is the vision of Goa for 2041? Speaker, sir, PIL WP 16/2023, 17 2 matter. तसेच PIL WP 30/2023 ODP matter.
Honorable High Court and सांगितलां piecemeal changes of zone is not acceptable. Both judgment म्हणटाय रिजनल प्लॅन जावपाक जाय. हो प्रोसेस स्टार्ट जावपाक जाय रिजनल प्लॅनाचो आनी पंचायतां वचपाक जाय आनी पब्लीक पार्टिसिपेशन जावपाक जाय. So I demand that the TCPL department and the state of Goa to consider this condition and our novel regional plan start करपाक जाय. Speaker sir, फाटीं हांवें कॉन्फरन्स ऑर्गनायज केल्लें ऑन रिजनल प्लॅन आनी तितूंत एक्सपर्ट आसले IIT बॉम्बेचे, SPA Delhi, Berkeley and other places. तेजें डिस्कशन जाल्लें आमचें नवो रिजनल प्लॅनाक कितें कन्सिडर करपाक जाय. Speaker sir, I want to share their main takeaways with you. पयलें म्हळ्यार a plan must be consistent with its aims and objective. If the regional plan 2021 said it was going to promote economic development in hinterland talukas, and if the regional plan 2021 said it is going to preserve the eco-sensitive zone of Goa, then the land use and the zoning must follow this lead. Because zoning and the land use are very important. Speaker, second, the final maps, after taking into suggestion, objection needs to come back to the Gram Sabha for finalization. Else, some project may creep in from back door. Speaker, sir, third, there are various social and eco-sensitive areas that can now be mapped with new technologies. This include watersheds, khazan, steep slopes, heritage sites, including those beyond ASI and state monuments, public commons, recreation areas, and other cultural important spaces. This will only come from ground truthing. ज्या ग्राउंडाचे वयतले लोकांक घेतले आनी तेजे डिस्कशन जातलें तेन्नाच हें जातलें. Along the eco-sensitive zones such as forest, paddy field, khazan, slopy land, wetland, flood-prone land, natural covers and cultivation land that support crops and vegetables must be designated as eco-sensitive. Because of fourth murder, it seems that in Regional Plan 2021, there were less studies of vehicle loads on the road. Travel demand modeling needs to be done for all roads and specific revision of road must be done. Speakers of 2021 regional plan करता सगळ्या पंचायतीन डिमांड केलो जे रस्ते 10 मीटर आहे 15 मीटर आहे 25 मीटर आहे ते रिड्यूस करचे म्हणून. आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी चिंचिणी टू बेतूल रिजिका गेलो जाल्यार तो 25 मीटर्स रोड पूण थिंगा ती घरां आहाय. आयज डेंजर जाल्लो आतां ती घरां इल्लिगल काय थिंगा तो रोड नाका इतलो 25 मीटर्स तो तेन्ना लोकांनी डिमांड केलो पूण तेन्ना जालो ना. जर तो नेवो रिजनल प्लॅन लोकांक घेवन गेलो जाल्यार ही ऑब्जेक्शनां येतली थिंगा आनी रोड सगळे रिड्यूस जावपाक जाय सायज. स्पीकर सर, प्लॅनिंग करता आसतना इट इज बोथ सायंटिफीक एंड पीपल सेंट्रीक प्रोसेस. सो हांव मागता हांव न्यू रिजनल प्लॅन करता येता. लास्ट टायम जो रिजनल प्लॅन करता ताका 2 ते 3 वर्सां गेल्लीं. आतां न्यू रिजनल प्लॅन डेटा घेवपाक ताका 2-3 वर्सां तरी हो न्यू रिजनल प्लॅनाचे आयज तो प्रोसेस स्टार्ट जावपाक जाय. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 47 गोवा मेडिकल कॉलेज, डिमांड नंबर 48 हेल्थ सर्विस, डिमांड नंबर 49 IPHB, डिमांड नंबर 50 गोवा डेंटल कॉलेज हे सगळे हेल्थ सेक्टर्स आहे ते सगळे इंटरकनेक्टेड आहे. सो हांव ते कंबायन उलयतलो. बिकॉज ह्या उलोवचना पयलीं हांव म्हगे कॉन्स्टिट्युएन्सीक हेल्थ प्रॉब्लम कितें हायलायट करपाक सोदतां. तर जायते सोगटे पावटी हांवें डिमांड केल्ले आयज पासून तितून एक डिमांड जालो ना आमचो. आमचे मारगांव सावथ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल ऑलमोस्ट 8-10 किलोमिटर्स आहा पूण सद्याक थिंगाच स्टाफ ना, थिंगाच सारकें चलना. आमची कॉन्स्टिट्युएन्सीक फकत एक प्रायमरी हेल्थ सेंटर चिंचिणी आनी हो चिंचिणी आमी जायते फावटी डिमांड घायलो हो अपग्रेड करपाक जाय म्हणून पूण आयज पासून थिंग जालो ना. हो अपग्रेड कित्याक जावपाक जाय म्हाका एक लिस्ट एक सर्वे केल्ली आनी डिपार्टमेंटाचे हेल्थ प्रायमरी हेल्थ सेंटराचो 3 हेल्थ सेंटर हांवें सर्वे केला. प्रायमरी हेल्थ सेंटर बार्ली, प्रायमरी हेल्थ सेंटर आमचो कुत्तोरी आनी प्रायमरी हेल्थ सेंटर चिंचिणी. आतां तेंगे OPD पेशंट हे फकत केलो जाल्यार कंपेर केलो जाल्यार आतां बार्ली आहा तेंचे टोटल 2022 35,167 जाल्ले.
कुत्तोरी आहा 16,864, चिंचिणी आहा 26,052, 2023 आमचे बाळडी आहले 38,765, कुत्तोरी आहले